येवकार हांव समृता कणगांवकर. सुरवेक पळयाचे हेडलायन्स. मंगळारा बाळी आडणे वाठारांत बोलेरो आनी लॉरीक भिरांकूळ अपघाता उपरांत लॉरी चलोवप्यान काडल्यो फुज्ज्यो. फाटलाव करून पुलिसांनी लॉरीक घेतली ताब्यात. मोपा विमानतळार बॉम्ब दवरिल्ल्याची वावडी. मोपा पुलिसांनी धरलो वावडी पातळावपी अहमदाबादच्या तरणाट्याक. गोंयभर मनयलो हौतात्म्य दीस. काँग्रेसीन मनयली महात्मा गांधीजीची पुण्यतीथ. स्वतंत्र चळवळीच्यो जागयल्यो यादी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मंगळारा बाळी अडणे वाठारांत बोलेरो गाडी आनी लॉरी मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. लॉरीन बोलेरो गाडयेक धपको दिल्ल्यान ती परतली. उपरांत लॉरी चलोवप्यान फुज्ज्यो काडल्यो. पुलिसांनी फाटलाव करून लॉरी ताब्यात घेतली. ह्या अपघातांत 2 जाण जखमी जाल्यात. बाळी ते केपें वचपाचो मार्ग अशीर आशिल्ल्यान प्रवास करतल्यांक धोक्याचो जाला. सरकारान जाता तितले बेगीन प्रस्न तडीक लावचो लोकांचे गाराणे. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. ट्रॉली धरला. आज आमी आसात वो बाळ्ळी साकून केपें वचपा रोडाचेर. आनीक जे अण्णे हांगा आज एक एक्सिडेंट जाला आनी तो म्हणल्यार बोलेरो गाडयेक एक व्हडली लॉरीन हांगा धक्को दिलो आनी ती गाडी आज हांगा आड पडले कडेन आसा रस्त्या कुशीक. आनी त्याच बरोबर ही लॉरी जी आसा हांगच्यान गेली. वाटेर पुलीस आसले. पुलिसेन धरून सध्या ती लॉरी जी आसा ही इंडस्ट्रियल स्टेटीन दवरले कडेन आसा कुंकळेच्या. हो जो रोड आसा हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आसा आनी हो सामको अशीर रोड आसा. आनी हेजे वयल्यान व्हडली लॉरी ज्यो आसात ह्या रोडा वयल्यान वतात. आनी ह्यो गेल्ले कारणान हांगा ट्रॅफिकेक खूब त्रास जाता. गाडी चलयताल्या त्रास जाता. त्याच बरोबर जे बायक चलयता हेंकाय त्रास जाता. कित्याक काय म्हळ्यार आज पळय आज जेन्ना ही गाडी केपेच्यान हांगा बाळ्ळी येताली त्या टायमार ह्या लॉरीन तेका मारली आनी सायडी उडयली. हांगा खंय तरी स्पीड लिमीट आसपा जाय. हे जे लॉरीवाले येतात हे फुल स्पीडीन येतात आनीक अशें करून एक्सिडेंट करतात. आनी हांगा आतां ह्या बोलेरो गाडयेंतले 2 जाण इंजर्ड आसात. तांकां मडगांव हॉस्पिटलाक शिफ्ट केले कडेन आसात. आनी हांगा लोकांली मागणी आसा की हे जे लॉरी येतात ह्या लॉरीचे खंय तरी बंधन हाडचे आनी ह्यावटेन जे व्हडले ट्रक येतात हेय ट्रक खंय तरी बॅन करून दुसरी सायडीच्यान डायवर्ट करचे म्हूण लोक मागतात. कित्याक अशें करून एवरी टायम जर हांगा अशें करून एक्सिडेंट जाले जाल्यार लोकांले जीव हांगच्यान वचपाचो. म्हणून लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन हो जो रोड आसा हो रोड बेगीच्या बेगीन वायडनींग करतो आनी हेवी ट्रॅफिक जी आसा ही डायवर्ट करची म्हूण लोक मागतात. मार कितले जाणां लागला? लॉरी येताली एक व्हडली ती हाडली आनी म्हज्या फाटल्यान मारली. परतले आनी पडले आमी. हाय स्पीड सारकी लॉरी. हय आमी स्लो येता देवते स्लो येताले ब्रेकिंगाचेर. सो हो रोड केदो आसा? आसतलो एक 10 मिटर. पूण लॉरी इतले फास्ट चलोवपाक गाडी न्हू. स्पीड लिमीट आसा हांगा. कसले चलयता गाडी हांगा गव्हर्मेंटाक पळोवपाक जाय ह्या रोडा खातीर. कित्याक बारीक रोड न्हू. आतां म्हाका कळ्ळें कित्याक पुलीस आसले पुलिसांनी हेल्प केली म्हणून मेळ्ळें. नाल्यार खंय आतां 2 व्हिलर मारून गेले हांगा पुसल्या नंतर कळटलें. म्हणजे लॉरी धरली कुंकळे आहा कुंकळे इंडस्ट्रीन पुलिसेन धरली. ओनर फोन उबंद ना. म्हणजे पुलिसेन धरली ती गाडी. हय पुलिसेन धरली. पुलिसेन 100% पुलिसांन हेल्प केलो. ओके. कितले जाण इंजर्ड आसा आतां? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. अहमदाबादच्या एका 38 वर्सां पिरायेच्या दादल्याक मोपा विमानतळार बॉम्ब दवरिल्ल्याची वावडी पातळिल्ल्यान पुलिसांनी धरलो. लोकांक धोको निर्माण केल्ल्याचो आरोप करून मोपा विमानतळ पुलिसांनी ताका ताब्यात घेतला.
पुलिसांच्या म्हणण्याप्रमाण या मनशान चेक इन काउंटराचेर बॉम्ब हे उतर वापरिल्ल्यान भय निर्माण जालो। उपरांत विमान कंपनीच्या सुरक्षा व्यवस्थापकान ताची माहिती दिली। मोपा विमानतळ पुलीस स्टेशनान भारतीय दंड संहितेच्या संबंधित कलमाखाला त्या मनशा आड FIR नोंद केल्या, कारण ताणे विधान करून लोकांक तिडक निर्माण करून हेरांचो जीव धोको निर्माण केला। मोपा पुलीस हे प्रकरणान फुडली चौकशी करतात। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीष परब आणि ओमकार देशप्रभू। घेऊया एक ल्हानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो। 30 जानेवारी निमतान हुतात्मे दीस मनयलो। काँग्रेसीन महात्मा गांधीची पुण्यतिथी मनयली। ह्या निमतान हुतात्म्यांच्यो यादी जागयल्यो। पळयात ते खिण। पणजे मुख्यमंत्री, वीज मंत्री आणि राज्यपाला सयत शहीद सैनिकांचो उगडास करपाक हुतात्मा स्मारकाक फुलां घालून श्रद्धांजली उक्तायली। हे कार्यावळीक कांय स्कुलांचे विद्यार्थी हजर असले। गोय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या कार्यालयांत महात्मा गांधीच्यो यादी जाग्यो केल्यो। काँग्रेस समितीचे वांगडी आणि हेर मानेस्त हजर असले। प्रधानमंत्री महात्मा गांधीचो स्वच्छ भारत अभियान कार्यक्रम जो जालो थंय सुद्धा तांणी महात्मा गांधी त्या कार्यक्रमात स्थान दिलो। म्हाका दिसता जर तुमकां खरेंच जर तर महात्मा गांधीची प्रेरणा जर मुखार व्हरपाक जाय आणि खरेंच जर तुम्ही महात्मा गांधीक जर बिलीव करताले जाल्यार म्हाका दिसता तांच्या पावलाचेर आमकां मुखार वचपाची गरज आहा। पुण्य नथुराम गोडसे तो सगळ्यांकडे मागता की आयच्या दिसा जे महात्मा गांधीचे विचार आशिल्ले की हे देशान शांती आसची, इक्वॅलिटी आसची, सगळ्यांक घेऊन मुखार वचपाचे जे तांचे विचार आशिल्ले ते आम्ही आज तांकां याद करूया आणि ते विचार घेऊन मुखार या। 1948 व्हडलो दुखाचो दीस आशिल्लो जेन्ना महात्मा गांधी जाणें इतले त्याग केले, सगळी डेमॉन्स्ट्रेशनां मुखार वचून सांगले भशेन अहिंसा म्हणून ताका सगळ्यो वस्तू करून देशाक स्वातंत्र्य दिलें आणि इतलो सेल्फलेस मनीस तो ताका प्रायम मिनिस्टर जावपाक मेळटाले तो जावंक ना। ताणें नेहरूजीचें नांव दिलें आनी भशेन दाखयलें की आमचो गांव देश मुखार वचपाक जाय आनी त्या दिसान आमी उदरगतीचें पावलां मारलेलीं आसा। 30 जानेवारी सबंद भारतांत आयचो दीस वो हुतात्मो दीस म्हणून मनयतात। मार्टिर्स डे ताका आमी हिंदीन शहीद दिवस म्हणटात। तो आयचो दीस खरें म्हळ्यार मार्टिर्स डे म्हणून ऑब्जर्व करतात। आयच्या दिसा हांव म्हाज्या सयत गव्हर्नर आमचे पावर मिनिस्टर बक्सुद्दीन ढवळीकर हे फ्लोरल ट्रिब्यूट दिवपा खातीर आमी आझाद मैदानाचेर हजर आयले। आमी म्हणटात की देशाच्या सगळ्या स्वतंत्र सेनाक, गोंयच्या सगळ्या स्वतंत्र सेनाक हो इतिहास भुरग्यांच्या मुखार उडोवपाक जाय म्हणून आयचो डे ऑब्जर्व करप खूब गरजेचो आसा। सातत्यान फ्रिडम फायटरांनी दिल्लें बलिदान हें आमी केन्नाच विसरून उपयोग ना आनी तें सुदोदीत याद उरपाक जाय। ह्याच भावनेंतल्यान आयचो डे ऑब्जर्व प्लेईंग आसतलें फ्लोरल ट्रिब्यूट सगळ्या फ्रिडम फायटरांक, म्हणजे ज्या देशाच्या स्वातंत्र्यान सगळ्यांनी भाग घेतलो, गोंयच्या स्वातंत्र्यान सगळ्यांनी भाग घेतलो, तांकां हांव श्रद्धांजली दिता, आदरांजली दिता आनी समेस्त गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन हो तांकां सरता। थँक्यू।
गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. लोकशाय जिती आसा काय ना? 2024 उपरांत लोकशाय खंय पावतली हो प्रस्न पुराय देशाक पडला. गोंयांत प्रशासन रामराज्याची भाशा उलयता, पूण गोंयांतले तुमिल्ले प्रस्न पळयले जाल्यार गोंयांत रामराज्य आसा काय ना हो प्रस्न पडटा. विजय सरदेसायान म्हटले. काणकोण कशें आसचें ताजो प्लॅन आमी तयार करतले अशेंय विजयान सांगले. गोयच्या आदिवासीक पॉलिटिकल रिझर्वेशन मेळचे देखून सातत्यान आज मेरेन गोयच्या विधानसभेक आवाज काडपी गोवा फॉरवर्डाचे प्रमुख नेते विजय सरदेसाय हाणें काल अकस्मातपणे काणकोणाक भेट दिली आणि ह्या वेळाचेर काणकोणांतल्या कांय 200च्या आसपास बुद्धिजीवी लोकांकडेन ताणें संवाद साधलो. ह्या वेळाचेर ताणें सांगले की जो गोयचो सभापती आसा ताणें खंय आपल्याक कांय प्रमाणान विधानसभेक बऱ्या रितीन उलोवपा खातीर खंय बरी संदी दिल्या आणि येणाऱ्या काळात खंय आपल्याक बरी संदी मेळची अशी काणकोणकारांनी आपलो आमदार म्हणून ताजे कडेन मागणी करची अशें ताणें सांगलें. हाजे फाटीं जर विजय सरदेसाय हांचो इतिहास पळयलो जाल्यार जेन्ना जेन्ना ते आदिवासीच्या संबंधित किंवा आदिवासीच्या भागान खंयच्याय कार्यावळीक जेन्ना वयता त्या वेळाचेर ते आदिवासीच्या नेत्याचेर रिझर्वेशनाचेर उलयना म्हणून फार पेटयले शिवाय रावनाशिल्ले. जाल्यार आज विजय सरदेसायान रमेश तवडकर सभापती जे आसात ते इतके बरे आसा आणि पॉझिटिव्ह उलयले. कित्याक उलयले? हाजे फाटल्यान कितें रणनीती आसूं येता, हाजे फाटल्यान येणाऱ्या काळात काणकोणाची राजकारणाची सुत्रां कशा पद्दतीन हालतली आता बऱ्याचशा जाणांक आता वेगवेगळ्या पद्दतीन प्रश्न पडपाक लागल्यात. चूक ना असेंब्लीचो टेन्युअर कितलो आसतो, कितले दीस आसचे हे कॅबिनेट डिसायड करता. ते दिसांनी कितें भितर घुसोवचें इतलेंच स्पिकराच्या हातान आसता. स्पिकराचो हांव क्रिटिसिजम करूंक सोदना, कित्याक ही चूक ताजी न्ही. आज मेरेन कितें हांवें असेंब्लीन उलयलां आनी उलोवपाक म्हाका चान्स मेळ्ळा, तोय बी एक मातशी कृपा तुमच्या स्पिकराची आहा. प्रश्न जेन्ना येता तेन्ना ताणें एक सिस्टम हाडलो की एक प्रश्न रुलिंगाचो, एक प्रश्न ओपोजिशनाचो. हें जर तो हाडनाशिल्लो जाल्यार आज तुमी पळयला की 2/3 असेंब्ली सगळी रुलिंग जाल्ली आहा. ओपोजिशनाचो प्रश्नूच येवपाचो न्ही हो जर तो सिस्टम हाडना जाल्यार. आनी हे खेपे हो सिस्टम तांकां म्हारग पडटा. आमी खरें चड कोण उलोवंक ना थंय आनी उरल्या तातूंतले फिक्सिंगूय बी आसता. इतल्या हातून प्रश्न अशें जाता की सरकाराक आमी कातरेन धरतात, सरकार म्हळ्यार इनएफिशियंट आहा हें एक्सपोज जाता आनी ताजे खातीर तांकां लज जाता. म्हणून ते प्रश्न कमी करपा खातीर हे खेपे तांणी स्पिकराचेर तो दबाव हाडून हो एक प्रश्न ओपोजिशनाचो, एक प्रश्न रुलिंगाचो हो सिस्टम करून काबार केलो. तशें जर पळयलें जाल्यार लोकशाही जिती आसा काय ना आनी लोकशाही खंय वतली 2024 मागीर हो प्रश्न म्हाका दिसता सगळ्या देशाक पडला. पूण हे दिसांनी आमी उलयतात कित्याचे? राम राज्याचे. सगळे रस्ते बिस्ते सगळ्या कडेन राम समजो झगझगता. काणकोणा खातीर झुजपी एक्टिविस्टां पैकी एक जनार्दन भंडारी. ताणें सरकारान विविध आंदोलना वेळार तांकां कशें पिडल्यात ते सांगले. खंवटेचेर टिका करतना ट्युरिझम नांवाची कोंबी मेली जाल्यार खंयची तांतयां मेळटली असो खडेगाठ प्रस्नय विजय सरदेसायान विचारलो. आतां पयर तुमी पळयात न्यू इयराक हे वर्सा धंदो जावंक ना. कित्याक धंदो जावंक ना? कित्याक थायलंड, मलेशिया, व्हिएतनाम आनी डिक्लेअर केलें की व्हिजा अरायवल फ्री, व्हिजा ना आनी रेट कमी केल्यो. गोंयचो सरकार न्हिदून आहा, गोंयचो सरकार इव्हेंट्स करता. रोहन गांवकर म्हणटा आपूण कितें तें काशी ऑफ द वेस्ट, तो थंय संघाक मस्को मारता आपले करियर घट्ट करपाक आनी उरले. हे खेपे टुरिझम फेल आमचे, न्यू इयराक फेल. अशें हांवें केन्नाच आयकूंक नाशिल्लें. मिलेनियम 2000 केन्ना आयकूंक ना ही परिस्थिती गोंयांत जाल्ल्या. फाल्यां जर टुरिझम कोंबडी जर आमची मेली तर खंयची तांतयां मेळटल्यो चिंता तुमी. आनी हे जावपाची शक्यता आहा कित्याक आमचो सरकार न्हिदला, असो सारको जिवंत न्हिदला आनी इव्हेंट्स करतात आनी इव्हेंट्साचेर पयशे खातात. हे तांचे सारको स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर आहा. सगळे कडेन इव्हेंट्स फेस्तां करीत रावप. रेल्वे स्टेशना खातीर, रेल्वे स्टॉपा खातीर खंयी खर्च पडला. मागीर आमचे बाकीचे आनी गार्बेज इश्यू लागून खंयी खर्च पडला. प्रत्येक कडेन आमकां काम मेळपा अधिकारान सभे तेन्ना म्हणजे सांगता प्रमाण आमकां मेळपाक जाय, पण ते केन्नाच मेळना. आनी तेका लागून आमकां कितल्योच केसी आमकां पळोवची पडला.
आज इतले आंदोलन आमकां रस्त्यान न्हिच पडले, ऑफिसान न्हिच पडले, मार पावस पडलो, भितर पडले, जेली पडले. आता माझ्या विकासाच्या वेळाचेर कितल्योशे केसी आसा आमच्या वाड्याचेर. माझे तर 21 केसी आसा आख्खे गोंयांत. पण कोणा खातीर? आई बाबा खातीर ना, लोकांच्या हक्का खातीर, लोकांच्या अधिकारा खातीर, लोकांक न्याय दिवपा खातीर. ताका लागून आमी झगडत आसा, ल्हानपणी झगडटात. विजय सरदेसाय भाजपात वता अशी दीसभर वावडी पातळिल्ली. ताजेर सदानंद शेट तानावडेन स्पश्टीकरण दिले. पळयात. प्रधानमंत्री जी गोंयांत येतात आणि खास करून त्यांच्या मतदारसंघात जर तो सरकारी कार्यक्रम जाता असत जाल्यार त्याने फक्त ते पार्किंग व्यवस्था वगैरे करची ते तांच्यांनी, कारण एज अ प्रायम मिनिस्टर त्याने केल्लें आसा आनी त्याने काल क्लियरूय केलें. आपलें तें केलें म्हणजे कारण ती पार्टीची सभा न्ही, पार्टीची सभा असली जाल्यार तो इनिशिएटीव घेवचो नाशिल्लो. प्रधानमंत्री येता म्हणटल्यार तेणे थोडें लक्ष घालून तें सुरळीत सगळें जावचें. बस स्टँडाचेर म्हणजे लोकांक त्रास जावंक जायना, व्यवस्थितपणे सगळें क्लीन उरचें हें तेणे केलें. ना अजिबात ना. आनी नॉर्मली तुमच्या इन्फॉर्मेशनान सांगता, प्रधानमंत्रीजी केन्नाच कोणाचें जॉयनींग करना आनी ते जे येतात ते सरकारी कार्यक्रम करतले. जॉयनींग आसा ते भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष करतात, राष्ट्रीय अध्यक्ष, त्याच्यामुळे राष्ट्रीय अध्यक्ष. त्यामुळे त्यांचे प्रधानमंत्रीजी केन्नाच तशें घेनात पार्टीन घेवपाचें. ते सरकार तो येत जाल्यार तुमी वेलकम करतले ताका. कोणाचें तें विजय येत जाल्यार येत न येत त्या वेळार पयलीं आतां इतले पयलीं तेणे स्वता तेणे आजूय क्लियर केला की तें केलें म्हणून आपलो संबंध जॉयनींग अशें काय ना. तेणी सांगलें. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, विन्सन रोजारियो आनी निखिल जल्मी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदां येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. उदकापोवची म्हायती एकठांय करपाच्या तंत्रांतली क्रांतिकारी उदरगत जाल्या. NIO म्हटल्यार गोंयांतले नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी हे संस्थेन कोरल बोट हे अत्याधुनीक तंत्रज्ञान सुरू केलां. गोंयांतल्या NIO म्हटल्यार नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी हे संस्थेन कोरल बोट हे अत्याधुनीक तंत्रज्ञान सुरू केलां. उदकापोवना म्हायती एकठांय करपाच्या तंत्रांतली क्रांतिकारी उदरगत म्हण सी बोट मानल्या. CSIR ची संचालक एन कैल सेल्वीन ही माहिती दिल्या. Actually, my trip to NIO is based on one particular mission or an inauguration. So they have indigenously developed the underwater unmanned aerial vehicle. So it is they have given the name as Seabot. So I just had the opportunity of launching it just on Sunday yesterday. So now it can go. It carries with itself number of equipments. I would say sensors and gadgets, by means of which you will get real-time data, by means of which you can understand the undersea ecosystem also. So now this the speciality of this Seabot is it can go up to 200 meters. Even in this shallow plains also, this particular Seabot can do the real-time data analysis, and we will be able to monitor it. Number one, but we have plans to just get its next versions, by means of which we will be able to go for deep diving. Where it can go up to 200 meters. Whatever you want to do, it will do. So it will be very good for say our strategic sector. In the coastal region where deep sea, our big ships are not coming. If you want to do the mathematical study, like many people wanted to do that, they wanted to have this. So means putting the camera, putting the sonar system, we can scan the bathymetry at very lower depth, which is not possible earlier. So many places it will be utilized. Even actually what is happening, many of the gliders from the different countries, they are sending secretly to these our waters. So these are the vehicles with equipped with particular sensors and camera, it will be very useful to detect those also. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. बाणावली वेटरन्सान ओल्लीम वेटरन्साक हारयलो. 3-2 अशा गोल फरकांनी रोमांचक जैत मेळिल्ले. बाणावली मतदारसंघ वेटरन्स फुटबॉल टुर्नामेंट युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब सेरावलीन घडोवन हाडली. सेरावली पंचायत खेळामाळार सेरावली युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या बाणावली मतदारसंघ वेटरन्स फुटबॉल सर्तीन बाणावली वेटरन्सान ओल्लीम वेटरन्साचेर 3-2 अशा गोल फरकांनी जैत मेळिल्ले. बाणावलीन निमाणे मेरेन 3-2 अशी आघाडी घेवन सेमीफायनलींत प्रवेश केलो.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकार. मंगळारा गोंयांत आनीक एक दीस सुखदिणें सुके हवामान मेळपाचें आसा. IMD नितळ मळब आनी उण्यांत उणें तापमान स्थिर आसतलें असो अदमास काडला. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान अनुक्रमान 33 आनी 21 डिग्री सेल्सियस उरतलें. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.